बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां जेजू बाळकाचे नावे ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता आनी आमी सर्व कार्मेलीत याजक आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. डिसेंबराची 25 तारीख नतला फेस्तासो दाबासो. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 1-5 उपरांत 9-14 पर्यंत. वेळा काळा पूर्वी सोबद आसलो. सोबदू देवा सोवें आसलो. सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वींच तो देवा सोवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मोरिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव उत्सव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मोरिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पोरजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ती जल्मल्ली न्हय राखता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बागार देवा वरवीं. आनी सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सह जाल्ली. देवाचें उतर हें देवाचे वांकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, घडनांतलें घडलां. चिंतिनांतलें घडलां. A day filled with the unexpected. स्वप्नांत सयत चिंतूंक नातल्लें आज जारी जालां. कितें तें? कोणें चिंतलें एक आंवकवार चली गर्भेस्त जातली म्हूण? एक ल्हानशें बाळ तेंय खंय गोट्यान जल्मल्लें, साऱ्याच्या मदें जल्मल्लें, त्या गाणींत जल्मल्लें. संवसार सगळो बदलूंक सकत म्हणून चिंतलें? ह्या तरणाट्या सुताराचें नांव तो मरून 2000 वर्सां जाल्यारय संवसार उडास दवरीत ताच्या जल्माची परब करीत म्हणून कोणें चिंतलें? धार्मिकां विरोधू, ग्रेस्तां विरोधू, अन्याय आनी अनित
आदारतेल्या विरोध झुजलोलो हो तरणाटो संसार असो सोडवोनदार जायत म्हणून कोणें चिंतलें. आनी ते बोगसाणें, मोग, समाधान, शांती, दुस्मानाचो मोग हें पुरा हो शिकयत म्हूण कोणें चिंतलें. कोणेंच जेजू विशयी चिंतूंक नातलें. त्या देखून हांवें म्हळें चिंतिनातलें घडलां, चिंतिनातलें घडलां. वयताने ग्रेस्तां विरोध तो उलयलो, समाजेंत स्थानमान आसल्या विरोध उलयलो, धर्मिकेचें वा धर्मिकायेचें वा भक्तीपणाचें नाटकी प्रदर्शन करतल्या विरोध तो उलयलो. दुबळ्यांक ताणें ग्रेस्त म्हळें, मात्र न्हय कुर्ड्यांनी आपणाची दिश्ट आपणावयेत म्हूण ताणें सांगलें. इस्रायलांक न्हय राजकी स्वतंत्र बगार आत्मीक स्वतंत्र दिवंक आयला म्हूण तो म्हणालो. आनी आजून मनीस मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हें एक विशेश दिसता. ही शिकोवन एक पंताफाना बरें दिसता, चॅलेंजींग, रॅडिकल, मात्र न्हय हें एक पिशेपण म्हूण दिसता. जें कितें जेजू जियेलो, जें कितें जेजून शिकयलें, जें कितें त्या दाळा घडलें तें आजून पिशेपण म्हूण भोगता, पंतफाना बरीत म्हूण भोगता, हें साध्य ना म्हूण भोगता. खावणेर आज बाळ न्हिदला. हर एकल्यानी आमी एक गोठो केला आसतलो, क्रिब. ते क्रिबंद आसचे जेजूक पळया, सर्व पदवेदार, सर्व सत्यवंत देव कित्याक ह्या गोट्यान न्हिदला. आज आमचे गर्दनाचे गोटे भारी सोबीत दिसतात, लायटिंग्स घालून परजळतात, नव्यो नव्यो इमाज्यो थंयसर आसात, पेंट केल्ल्यो इमाज्यो थंयसर आसात, आर्टिफिशियल वस्तू जायत्यो आसात. भोवन आनी भयणीनो, असल्या गोट्यान जेजू जल्मल्लो न्ही. त्या देखून हांवें म्हळें तो गोठो तुमी हडलेक गेल्यात जाल्यार गोठो पळयल्यार कळटा कसो आसा गे म्हणून. आतां सिमेंटीचे गोटे आसात, म्हणजे धरणीक सिमेंट घालून ताचे वयर गोरवां आसात. आनी आतांचे गोटे इतले सोफिस्टिकेटेड आसात की थंयसर म्युजीक आसा, थंयसर फॅन आसा, आनी थोड्या गोट्यांनी AC आसतली. पूण आदल्या काळाचे गोटे तशे नासले. हळड्यांनी गेल्यार गोटे तशे नात. थंय कोली वा सोपो हाडून घालचो आसलो, आनी गाय मुतोवन, गाय शेण घालून तें गुड्डावन म्हणटना तें बरें सारें जाता. माडा मुळाक आनी तरकारेक हें सारें व्हरतात. आनी इतली घाण आसता की थंय कोणाकी रावूंक नाका, आनी इतल्यो जळारी आसतात की कोणाय थंय रावूंक आशेना. आनी असल्या एका गोठ्यांत जेजूचो जल्म जालो म्हाका भावन आनी भयणीनो. तर आतां सवाल, सर्व पदवेदार, सर्व सत्यवंत देव कित्या असल्या एका चिंतूंक असाध्य जावच्या गोठ्यान जल्मलो? कित्या जल्मलो? मात्र न्हय, इतलो सर्व पदवेदार देव आपणाकच दोगां अस्कत मनशाच्या हातान घालता. कोण? मोरी आनी जुजे.
कित्या बापान अशें घडूंक सोडलें आपणाच्या पुताक. आयच्या वांजेलांत जुवांच्या त्या सुरविल्ल्या उतरांनी जेजू कितें ह्या संवसारी आयलो, कसो आयलो आनी उपरांत तो कसो जियेलो आनी ताचें मिसांव कितें जावन आसलें म्हणून बारीच अपुरबायेच्या रितीन तो उलयलो. तो आपणाच्या मोदें आयलो पूण तांणी वळखलो ना. तो ताचेच मोरिफात जाल्लो आनी संवसार ताका वळखलो ना. आपल्या मोदें आयलो पूण ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना. तर जेजू कित्या खुर्साचें मरण वेंगता? तें आडाव येतें आसलें ताका, पूण कित्याक तो आडावंक वचना? हें पिशेंपण न्हय गी. ह्या जेजूक चिटकोन रावच्या की आमकां दुसऱ्यो वाटो धरून वशेत. शॉर्टकट जायत्यो आसात तरी आमी क्रिस्ताक कित्या वेंगून रावता? भाऊनो आनी भयणीनो, सर्व पदवेदार, सर्व सत्तेवंत देव आज एक अस्कत भाळ जावन जल्मून आपणाकच अस्कत मनशाच्या हातीं समर्पिता जाल्यार एकच एक कारण कितें तें? मोग. आनी आमकां कळीत आसा मोग आमकां पिसो करता. लव मेक्स अस फूल. मोग आमकां पिसो करता. मोगाक पडलेलो व्यक्ती राजावा विणे आसता, इरॅशनल. त्या देखून आमी म्हणटा पळय लव इज ब्लायंड म्हणून. आनी आमचो देव आमच्या मोगार पडला. आनी थोडे पटी अराजावीक संगती तो करता. आनी तेंचाच घडला आपणाच्या पुताक ह्या संवसारी पातकाच्या त्या गोट्याक आमी थंयसर पातकान लोळोन आसतना थंय तावन आमकां सुटका दिवंक ताणें आपणाच्या पुताक धाडला. आनी मात्र न्हय, ताच्या उपरांत ताच्या स्पिरिताक धाडन ताच्या वाटेन आमकां चल करता. वय मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, तो आपणाच्या पुताच्या जिविता मुखांतर मात्र न्हय, ताच्या उपरांती अराजावीक संगती करता. आमकां तो बक्षिता, परत्यान बक्षिता, पवित्र येवकरिस्त दिता. वय मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, संवसारी दृश्टीन ह्यो संगती अराजावीक राजावना, सोमाचो मनीस अशें करना. पूण देव आमच्या मोगार पडला देखून तो मोगान कुर्डो जाला, मोगाच्या आमालान भरला. आमाल आसतना आमी कितें करता, कितें उलयता आमकां कळना. देवाक मोगाचें आमाल चडलां. आनी त्या देखून संवसार चिंता तसल्यो पिशेपणाच्यो संगती तो करता. प्रत्येक जावन आपणाच्या पुताक ह्या संवसारी धाडचें एक रिस्क घेता. तर मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, आज क्रिसमसाचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना केवल गोट्याची सोबाई, नेकेंत्राची सोबाई आनी रांदिल्ल्या खाणाची रूसो, भाजल्ल्या कुसवराची रूसो साकल्यार पावना. देवाच्या मोगाची रूस आमी साकोंक जाय. देवाच्या मोगाची गोडसाण आमी साकोंक जाय. तेन्ना मात्र क्रिसमस आमकां नीज अर्थाबरीत फेस्त जातलें. असलें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं. प्रार्थुया. भोवन भयणो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे आयच्या पेजीचे स्पॉन्सर आसात क्रिस्टल मोनिस मुंबय जल्मदिवस संभ्रमचे संदर्भी, तशेंच ग्लॅवन क्रिस क्रास्ता उक्की नडका,
तोय जल्मचो दिवस संभ्रमता ह्या संदर्भी तांकां तुमची नांवी हांव जल्म दिसाचे सुभाशय पाठयता. सांगतच तांच्या तेसो पुस्तक आमी मागया आनी सर आमची वैयक्तीक तेसावां मागणी मोतीक हाडया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन तुज्या पुता जेजूचें आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताची जल्माची परब आज आमी संभ्रमता. असलें एक वर्तें भाग तुवें आमकां फोव केलां. तुका अर्गां, तुका होगळाप. जेजूकू आमचो सुडवंदार जावन तुवें दिलाय. तुका अर्गां. तुवें आमचेर दाखयल्ल्या मोगाक आनी त्या मोगा वरवीं तुवें धाडलेल्या पुता जेजू क्रिस्ता खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हो मोग आज आमी नियाळूंक, त्या मोगाक सरी जाल्ली जिणी जिवनू तो मोग फाटीं दिवंक आमकां तूं फोव कर. होच मोग हेरां थंय वांटूंक, हेरां थंय उदार जावंक आमकां तूं बरें मोन दी. जेजू क्रिस्त न्हय मात्र गोट्यांत बगार आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत कुटुंबांत आमच्या कामाच्या जाग्यार जियोन येवं दी. आनी अशें ताचो मोग, ताची दया, ताची बोगसणें आमी हर एकल्यांनी साकोवंक आनी त्या मोगांत वाडोवंक तूं आमकां फोव कर. हें आमी मागता मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां हो नियाळ आयकतल्या हर एका आमच्या भावाक आनी भयणीक आमी क्रिसमस फेस्ताचे, नतलां फेस्ताचे सुभाशय पाठयता. तोच जेजू बाळोकू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी आनी तुमकां हर एकल्याक आपणाच्या बेसांवांनी बरोवन दी. आज आमी प्रत्येक जावन तुमची सुमेस्तांचो उडास काडटा. आमी कर्मलीत याजक, आमी करच्या हर एका मिसावांत जे कोण आमकां आदार दिता, उत्तेजनाची उतरां उलयता, पाड तापूड मुखार वचूंक प्रेरण दिता, तुमकां सुमेस्तांक आमी आभारी जावन आसा. जावं पुरो ह्या कार्मेल प्रेरण कार्यक्रमा मुखांतर देवाचें उतर परगडतना तुमचो आदार, पाठिंबो, बरें उतर सदांच आसा. दोळे दिसनांतल्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी आदार दिता आसतना आनी हेर सामाजीक कार्य करता आसतना तुमचो पाठिंबो आसा. बायबल डायरेक स्पॉन्सर जावन तुमी आमकां आदार दिल्लो आसा. मात्र न्हय, आमच्या सेमिनरिस्तांच्या शिकपाक तुमी आदार दिते आसात. तांकां पोसकें जावन तुमी घेतलां. तुमचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. ह्या दिसा विशेश रितीन तुमचे पासून आमी मागता आनी देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो म्हणून आमचें सदांच मागणें जावन आसा. होचो आदार बरें मोन तुमचें थंय आसूं दी. मुखल्या वर्साय तोच जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी म्हणून आमी मागता. परत्यान एक पोटी तुमकां सुमेस्तांक बागी संतोश बरयत नतलांचें फेस्त मागता. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. फाल्यां सान स्टेफन पयलो मार्तीर हाचें फेस्त. देव बरें करूं. मोग आसूं.